तुझी मेटा काडून एका मेटा लागी हाडून पावल्या बापा टेम्पलार तुझा एका मोना मोगान हाडलाय लागी वोडून आता तुझी कृपा सोडून तीताव हरका समेस तामी एका काळसा लीता ताळ्यान गीते गायता मोना नानी काळजान एक जाता बापा तुझे बेसा मोना नानी काळजान मागतां बापा तुझे बेसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोवे आसू मगळ भवन आणि बहिणींनो इज्रायल आणि पॅलेस्टिना मध्ये जे कितें झुज जावचें आसा या जावनूच आसा तें देवाचे दयेन रावचे खातीर दोनी राष्ट्रां मदें शांती उत्पन्न जावचे खातीर आनी चड कन्न थंयसर आसलेल्या निरापराधी मासूम लोकांक भुरग्यांक आनी प्रमुख जावन आमच्याच भाव भयणींक रक्षण देवातान मेळचे खातीर मागूंक आमी हांगासर आसा हें मिसाचें बलिदान आमच्या सक्तांच्या इराद्यां खातीर भेटयता आसतना हो प्रमुख इरादो आमच्या मतींत आमी दवरया आनी देवाची दया तांकां मेळचे खातीर ताचे दयेन सगळें बरें जावचे खातीर ताची कृपा आमी मागून घेवया सांत आंतोन ताचे विनोवणे वरवीं आमच्या भक्तांच्या जिवितांत असर्यां करता तोय विनती करून दी आनी इज्रायल आनी पॅलेस्टिना मदे ताचे विनोवणे वरवीं बेगीन शांत समाधान येवन दी आनी सगळें सारकें जावन दी सगळें बरें जावन दी कोणायकी ह्या वरवीं अडचण समस्या जायना जावन दी म्हणून आमी ताची ससाय ह्या पूण तळारतावन मागया हे पवित्रितींत मोगळ भवन आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमचीं पदकां वळखून घेवया संगता म्हणया हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतें पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत भगवान सदांच हांव कुवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नांच्या जिविताक पावूं
शांती ताचा इस्ता संसारी सर्वेस पौरा देवा सर्गेंचा राया सर्पद वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासना तुझ्या तर वैभव बापासना आम्ही तुका वाकणता सोन्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाकारता आमची काकुट आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र ज्ञान सांगते देव बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस परस असनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भगवंतांत करया बाबरता सवुशार प्रसंग धार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्या सोतीर आसर करून दिल्लोय ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या सुम्यां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर सुलयता ससनांच्या ससना जोना प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप सरेश परेचे उतार दुसऱ्या पावटी जोनाक पावले ऊट आनी निनेवेक त्या होडा शहराक वोस आनी जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवाश्यांक परगट करा जोना भायर सरलो आनी सरेश परेच्या उतरां पाळो दिवन निनेवेक गेलो निनेवे एक भोव व्हड शहर तांतल्यान चलोन वचून 3 दीस लागतले जोना शहरांत भितर सरलो आनी एक दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो निनेवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी होडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणी वस्त्रां पांगुरली ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली तो आपल्या सिंहासना वयलो उठलो आपली वस्त्रां ताणी काडली गोणये वस्त्रां तो न्हेसलो आनी गोबरांत बसलो उपरांत ताणें निनेवांत अशें परगट करूंक लायले रायाचे आनी ताच्या अधिकाराच्या प्रमाणे हे मनशांनी जनवरां गोरवां आनी बकरे केदींच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं मनशा तशे मनशाची गोणये वस्त्रां पांगरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं जण एकलो आपली वायट चाल आनी आपल्या हाताक लागून आसलो जुलूम सांडू कोण जाणां केदळा वेळा देव आपले मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशी आमचो नाश जावचो ना देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली तांणी आपले वायट चालीक पाठ केली हे ताणें पळयले आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणी तांकां परगट केल्ले त्या विघ्ना विशीं ताणें आपले मन बदलिले ताणी ते तांचेर धाडूंक ना देवाचे उतारे
सोम्यास कोटे पोणालेक्षी तर तुझे मुखा रावात कर तू सोम्यास कोटे पोणालेक्षी तर तुझे मुखा रावात पाताळांतन सुम्या हांव तुका बोप मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो तुझी काम चित्ती मुझ्या खालत्या विन सोम्यास कोटे पोणालेक्षी तर तुझे मुका रावात तू सोम्या जर कोटे पोणालेक्षी सोम्या तुझे मुकार रावात तुझे लगे आसान देखो पातकांचे बोक्साने हमका आसा तुझी भया तू सोम्यास खोटे पोणालेक्षी तर तुझे मुका ये इस्रायला सोम्याची वाट पोले कित्या ताचे लागे आसा काको संपूर्ण सुडका ताचे थावनस लाप्त तस इस्रायला ताचा सर खोटे पोणांतलो सोडतलो तू सोम्यास खोटे पोणालेक्षी तर तुझे मुका रावात तू सोम्यास कोटे पोणालेक्षी तर तुझे मुका रावात को सर्वस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमात का सोम्या जेजू आणि ताचे शिष्य पैणकर्ण वेताना एक हळ्ळेक येऊन पावले
थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयासरशी बसून ताचे शिकवण आयकताली. पूण मार्ता जायते सरबराय करचार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोम्या, म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां, हाचे विशांत तूं कांय खबरेर ना मू? तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हणलें, मार्ता मार्ता, तूं सबार संगते विशांत खंत हुस्को करनासाय, पूण गरजेचें एक मात्र मुर्येन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो कान्न व्हरचे नांत. देवाचे उतर हे वाखणीत का क्रिस्ता. क्रिस्ता ते म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां सगळ्यांक हरिये कांती बरो वांटो जाय आनी वो आमी आशेता. आनी प्रमुख जावन आमी पळयता घरची आस्त भुरग्यां मदें वांटे जाता आसतना कोणाक बरो वांटो मेळटा म्हणून सक्कड राखून आसतात. मार्गा देगेर आसचो, बरें फळ दिवचो, बरें उदक आसचो, तसोच जागो सगळ्यांक जाय. आनी त्याच जाग्या खातीर झगडें जाता, मारफर जातात, बाबा वासले दुस्मान कशे जियोंक सुरू करतात, हें सगळें जाता. सगळें ह्या जाग्याच्या आस्तेच्या बोऱ्यांतल्या बोऱ्या वांट्या खातीर. आयची शुभवर्ता आमी नियाळ करता आसतना हे शुभवर्तेंत जेजू आमकां हर एकल्यांक सांगता, तुमी विंचून काडचो तो एक बरो, बरो म्हळ्यार मात्र पावना, बोऱ्यांतलो एक बरो वांटो आसा म्हणून आमकां तो सांगता. आनी तो बरो वांटो आमी हर एकल्यांनी वांटून या स्विकार करूंक, तो वांटो घेवंक, तो वांटो विंचून काडूंक आमकां आपयता. आनी वो वांटो कोण विंचून काडता ताका व्हडलें दायज सयत मेळटलें. सर्गींचें निवासत ताका फावो जातलें म्हणून तो बरवसोय हे सुवार्थे मुखांत्र जेजू आमकां दिता. मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयलें, आमी पळयता जेजूक शीस आसले. शीस केवळ दादले मनीस मात्र नातले, बायल मनशांय जेजू फाटल्यान वेतली. आनी सुवार्थ आमकां सांगता, लोकांची सुवार्थ, जायत्यो स्त्रियो तांच्या आसबदके वरवें जेजूच्या आनी शिसांच्या गरजांक पावतली. आनी अशें ह्या स्त्रियांचो जोमो जेजूच्या मिसावांत ताका कुमो करूंक सदांच तयार आसलो. आनी ह्या जोम्या पैकी दोगा जाणांचें नांव आमकां हांगासर हे सुवार्थेंत कळीत जाता, मार्ता आनी मोरी. आनी ही सुवार्था लुकाच्या वांजेलांत मात्र आमकां वाचूंक मेळटा. दुसऱ्या हेर खंयच्याय वांजेलिस्तांनी बरयलेल्या सुवार्थेंत तें आमकां वाचूंक मेळना. पूण मार्ता आनी मोरये विशांत आमकां जुवांचे सुवार्थेंत वाचूंक मेळटा, प्रत्येक जावन लाजराच्या त्या मरणांच्या संदर्भार. पूण ही ओपार या ही संगत हें घडीत थंयसर जुवांच्या वांजेलांत ती बरयलेलें ना. आनी हांगासर आमी पळयता जेजू येता आसतना मार्ता कितें करता, जेजूक आनी ताच्या शिसांक
तिच्या घरांत घेता. हें मार्ताचें घर म्हणून आमकां हांगासर सांगलां, मुरयेचें घर म्हणून सांगोना. मुरयेचें घर कांय दुसरें आसलें जावंक पुरो, मुरी विधव आसली तें आमकां खबर ना, मुरयेच्या संगाता ती रावतली कोण ना. ह्या मार्ता विशयांत तें दुसरें आमकां सडीत विवर मेळना, पूण एक विवर आमकां स्पश्ट जाता, हें मार्ताचें घर. आनी मार्ताच्या घरा जेजू आयलेल्या वेळार मार्ता कितें करता, एक जुदेव स्त्री जावन आयिल्ल्या सैऱ्यांक सत्कार दिवपाचो महत्व जाणा आसो न्हू, हो सत्कार बोऱ्यांतल्या बोऱ्या मापान त्या जेजूक आनी ताच्या घरा पावलेल्या त्या शिसांक दिवंक ते प्रयत्न करता. आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांत सयत थंयसर मामऱ्याच्या रुखा मळांत अब्रहाम त्या जाणांक पळयता आसतना तो कितें करता, त्या जाणांक भितर आपयता आनी बोऱ्यांतलो बरो बकरो मारता आनी तांकां सत्कार दिता. आनी जुदेवांच्या त्या धर्मांत सत्कार दिवच्या त्या संतीक तितलो महत्व आसुल्लो आसुल्लो. आनी मारता हेंस करता, मुरी कितें करता, मुरी इल्लेशें वेगळेंच करता. मुरी जेजूच्या पांयां तळी ती बसोन आसा आनी स्वाभावीक रितीन मारताक हें सोसूंक जायना. हांव इतलें हांगासर दडबडटां, इतली तयाराय करता, इतलें काम आसा, म्हाका एकल्याकच मुरयेन हें सगळें करूंक सोडलां अशें चिंतून जेजू कांय तिका धाडीत म्हळ्यार त्या बरवशान जेजूक हें कंप्लेन दिता मुरये वयर. तिका चिक्कें म्हजे कुमकें की येवंक सांग. हांगासर ही एक ल्हान संगत, हें तिचें सवाल जेजू एक व्हरतें लिसांव दिवच्याक ही ऑपॉर्चुनिटी तो काण घेता. जेजून जायते पावटी तेंस केलें, कितें एक घडटा, कितें एक जाता आनी तें एक सिच्युएशन जेजू कितें करता की म्हळ्यार विसरून काडटा तें सिच्युएशन, तशेंच वसोंक सोडना, बदला तें सिच्युएशन काण घेवन एक लिसांव दिवंक तो प्रयत्न करता आनी हांगासरी एक लिसांव दिता. आनी जेजू म्हणटा मुरयेन एक बरो वांटो विंचून काडला. कसलो वांटो मुरयेन तो विंचून काडिल्लो आमी पळयता, मुरी जेजूच्या पांयांतळी बसोन आसा. पांयांतळी बसोन आसचें म्हळ्यार कितें, पांयांतळी आसचें म्हळ्यार कितें, जर आमी जुदेवांची चरित्रां वाचतां जाल्यार आमकां कळीत जाता पांयांतळी कोणाच्या पांयांतळी बसचें म्हळ्यार, बसचें म्हळ्यार टायम पास करूंक बसचें न्हय, पांयांतळी बसचें पट्टांगां मारूंक बसचें न्हय, खबरो उलोवंक बसचें न्हय, बदलाक पवित्र पुस्तकांत ताका असो महत्व कितें म्हळ्यार तो मिस्त्री जावन आसलो जेजू राब्बी जावन आसलो आनी ताच्या पांयांतळा बसचें म्हळ्यार ताची एक शिस्त जावन बसचें, ताची एक विद्यार्थिनी जावन बसचें, ताका आयकूंक बसचें, तो कितें सांगता तें घेवंक बसचें. ह्या पोस्चराचें महत्व तें. वय मुखार भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता साम पावलो दंदुतांच्या कृत्यां पुस्तकांत ताच्या जिणे विशांत उलयता आसतना तो म्हणटा हांव गमालेलाच्या पांयांतळी आसलो म्हणटा. गमालेलाच्या पांयांतळी आसलो म्हळ्यार असो अर्थ कितें, ताजो सेवक जावन आसलो की ताजो गुलाम जावन आसलो की न्हय, गमालेल एक राब्बी जावन आसलो, मिस्त्री जावन आसलो आनी वो सावल ताजो शिस्त जावन आसलो. गमालेला जावन ताणें तो शिकलो, ताचें शिक्षण ताणें जोडलें. आनी हांगासरी म्हाका भावन आनी भयणीन मुरी कितें करता गे म्हळ्यार एक बरी शिस्त जावन जेजूच्या पांयांतळी बसोन ताचें शिक्षण ती जावन आसा आनी वो जावन आसा बरो वांटो. देवाचें उतर आयकोवचें, देवाचें उतर घेवचें, हो जावन आसा एक बरो वांटो. वय म्हाका भावन आनी भयणीन ओ बरो वांटो आमी घेतावन तेदना आमच्या जिवितांत बरेंच जाता, आमच्या जिवितांत बरेंपण येता. आनी हाका निदर्शन आसा आयचें पयलें वाचप. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता
निनिवेसो लोक फतकांतासुल्लो कोटेपणांतासुल्लो अनेक उतरान आमी सांगचें जाल्यार निनिवेच्या लोकान देवाच्या उतरासो तिरस्कार केल्लो देवाच्या उतराचे गुमान तांकां नातले देवाचे उपदेश कळीत आसले जाल्यार ते ताणें वाऱ्यार सोडुल्ले आनी देव कितें करता या योना प्रवाद्या मुखांत्र तें देवाचें उतर तांकां दिवच्याक तो धाडटा तांचो गुरू जावन तांचो मेस्त्री जावन तांकां वाट दाखोवचो एक प्रवादी जावन तांकां उजवाड दिवचो एक प्रवादी जावन ताका धाडटा आनी योना प्रवादी वेता ताच्या पयलीं आमी पळयता तो सुकोवन घेवंक प्रयत्न करता तरी ताच्या जिवितांत देव वरती आजाप करता ताका वांचयता आनी परत निनेवेक धाडटा आनी निनेवेचो लोक कितें करता निनिवेचो लोक एका खऱ्या शिसा बरी देवाचें उतर त्या योना प्रवाद्या मुखान तांकां मेळिल्लें तें उतर तो घेता आनी तांची जिणी देवाच्या उतरांक सरी जावन बदलिता कशें जाकेवान सांगिल्लें गे जें कितें हांवें लुकसाण केलां तें सगळें हांव समा करतलो बरें करतलो हांव बरो जातलो म्हणून ताणें सांगलें गे तशेंच निनिवेचो लोक गुणी मस्तूर न्हेसोन पाताक तांचे वळखून घेता पाताक तांचे वळखून घेता आनी तांकां कितें जाता वय येवंक आसच्या अनवरांत हांव तें देवाचें उतर घेतलेले वरवीं तीं बचाव जातात वय मकाळ भावानो आनी भयणीनो देवाचें उतर एक बचावेचें हातेर देवाचें उतर आमकां बचावेचे वाटेन सोमकोंक आमकां आदार दिता देवाचें उतर आमकां अखेरीक त्या सर्गींच्या निवासाक व्हरन पावयता दूख नातलेल्या बेजारां नातलेल्या कंत नातलेल्या कितें आकांत नातलेल्या त्या निवासाक आमकां व्हरता आनी त्या देखून कोण देवाचें उतर विंचता गे देवाच्या उतरां प्रकार चलची विंचोवण करता गे तो ह्या खातीर बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचून काडता मारता आनी एके वाटेन सरबराय करता गरज आसा वय पूण ह्या सरबराये मदें ती कितें करता हो बरो वांटो सोण सोडता ह्या बऱ्या वांट्यांत हांव ती पयस व्हरता सैत्य पोटी मगळ भवन आनी बेनीन आमच्या चलत्या जिणेंत अशेंच जाता जावं पुरो आमच्या कामांच्या वत्ताडाक लागून आमच्या भुरग्यांच्या शिकपाक लागून ह्या आमच्या हेर राटावळींक लागून आमकां जाल्लें तें मोबायलाचें एडिक्शन सट्टांक तें जाल्लें आसा भुरग्यांक व्हडांक आनी प्रायवंतांक तांतून ल्हान युवाजन म्हणून कांय ना म्हज्या बदलाक हांवें पळयला प्रकार हर एकलीं एडिक्शन जाल्लीं आसा ताका लागून आनी दुसऱ्या गजालींक लागून आमी जायते पावटी देवाच्या उतरांत रावन आमी मागण्यांत रावन आमी मिसांत रावन आमी पयस उरलेलीं आसा मगळ भवन आनी बेनून आमी जायते पावटी चिंतचें आसा जें कितें आमकां लौकीक बरेंपण दिता तें आमी विंचता आसतना आमी बऱ्यांतलें बरें विंचता म्हणून तें संपूर्ण सारकें न्हय जर आमी देवाचें उतर सांडून ह्या लौकीक बरेपणा फाटल्यान धांवता हें लौकीक बरेंपण आमकां सड्ड पयस आपोवन व्हरिना सड्ड पयस आपोवन व्हरिना त्या देखून कन्नडांचेंच एक गाद आसा पुजारी कोडटा तो मान्यता नाका म्हणून मान्यता नाका ह्या संवसारांत जें कितें आमकां मेळ्ळां आसा आपलें तें फोंडा वरेग मात्र तें फोंडा उपरांत आमकां उपकाराक पडना वय मकाळ भवन आनी बेनीनो जें कितें बरो वांटो आमी विंचता देवाचें उतर आमी वांचता तें आमकां फोंडा वरेगी आमकां आपोवन व्हरता बऱ्यांतलें बरें जिवीत जियोंक आमचें जिवीत फूड करूंक आमकां साद करता ताचे उपरांत फोंडा उपरांती त्या नव्या जिवितांती ते आमकां वर्ण पावयता त्या सर्गींच्या राजाक पावयता त्या देखून मोगाळ भवन आनी बेनीनो देवाचें उतर वाचचें देवाचें उतर नियाळचें देवाच्या उतराक आमी वेळ दिवचो हें आमी करता तेन्ना आमी बरो वांटो विंचून काडता हें देवाचें हें देवाचें उतर आमकां सुटका दिता आमकां बरेंपण दिता आमच्या जिवितांत तें सदांच आमकां बऱ्यापणा कुशी आनी अखेरीक सर्गींच्या राजा कुशी आमकां आपोवन व्हरता सांत आंतोन ह्या पुणशेताचो पात्रोन देवाच्या उतराचो हुशार प्रसंगदार म्हणून आमी म्हणटा ताच्या प्रसंगाद्वारे ताणें लोकांक ताच्या भक्तिकांक यंस विंचून काडूंक आपयलें बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचून काडूंक केदाळा ताच्या भक्तिकांनी ताची शिकोवण आयकून त्या शिकोवणे प्रकार तीं सरलें गे तांणी तेन्ना
बऱ्यांतलो बरो वांटो ताणें विंचून काडलो आनी हाका लागून आतां सांतांतून खंय आसा थंयसर तीन सासान ह्या संवसारांत आसतना आमचे बरी सांत आंतोनीक ती उलो मारतली आतां ती सर्गींच्या सिंहासनांत सर्गींच्या राजांत वचून सांत आंतून लागली की ती विनंती करनासान त्या देखून हें बरेंपण आमकां मेळटा. आखीर कडच्या फुडें मगळ भावन बिनून एक संगत सांगूंक हांव तुमकां आशेतां. तुमकां कळीत आसा ह्या पूण शेतासो एकलो एक महान व्यक्ती आसलो ताचें नांव गिल्बर्ट डिसिल्वा न्ही गे तुमकां कळीत आसा. जायतीं वर्सां ताणें हांगासर फेस्त केल्लें आनी हांगासर तो बस अण्ण लोकांक हाडतलो आनी ताच्या घरा जेवण दितलो. सेंट एंटनी प्रेस म्हणून ताका आसा. तो आदल्या वर्सा देवा दिन जाल्लो आनी परवा नोव्हेंबराक या डिसेंबराक एक वर्स जाता. परच्या दिसा ताचे पतीन आयिल्ले एक गजाल तिणे म्हज्या लागीं वांटून घेतली. ती कितें गे म्हळ्यार गिल्बर्ट डिसिल्वाच्या पुताक 5 वर्सां 6 वर्सां जालीं काजार जावन भुरग्याचें देणें नातिल्लें आनी गिल्बर्ट डिसिल्वा मोर्चा थोड्या दिसां पयलें पुतिने लागीं म्हणा लागलो खंय अळे तुमी भियोवची गरज ना बेगिन्स आमच्या घरांत एक दिवो पेटतलो म्हणून आनी तो इतल्यान सांगून तो मेलो आनी ताणें तिका संतोशी जालो आनी तिणें सुने लागीं सांगलें अशें अशें सांगून पप्पा आसलो आतां तूं देवादीन जालो अशें सांगून. तशें म्हणटा आसतना ती जियेवन आसलीं. ताच्या उपरांत एक सोरून 2-3 म्हयने जाता आसतना तें सून प्रेग्नंट आसा. आतां ताका 8वो म्हयनो ती ही खबर म्हाका सांगूंक आयिल्लें. पळय मगळ भावान आनी भयणीनो सांत आंतोनीचो इतलो भक्त तो ताणें वचून मेल्या उपरांत खंडी जावन तो सांत आंतोनी मुखारच पावलो म्हळ्यार की एक ल्हानशें दृश्टांत म्हणून आमी चिंतेत आनी ताणें थंय थावन मागून तें एक भुरग्याचें देणें त्या कुटुंबांक ताणें दिलें 5-6 वर्सां उपरांत. कितलें आजा पळय ताणें तें जावन ताच्या तोंडान सयत ताणें सांगलें आमच्या घरांत दिवो पेटतलो म्हणून. ही जावन आसा सकत देवाच्या उतरांची, ही जावन आसा सकत देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरतल्याची. त्या देखून मगळ भावन आनी बिनीनो देवाचें उतर कोण विसून काडटा तो निजायकी 100% बऱ्यांतलो बरो वांटो विसून काडटा. आमच्याय जिणेंत हो बरो वांटो विसून काडूंक तिस्त देवाची कृपा आमकां आदार दिवं. मगळ भावनो आनी भयणीनो देव काकुळतीचो बाप आमचो मोग करता, आमचे कुमके धांवन येता आनी आमकां सट्टांक बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचून काडूंक तो आपयता. आपयता मात्र न्हय ताचे कृपे देणान आमकां भरता. तर ताचो आदार मागून आमची मागणी ताच्या समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलन वरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबांक, गवळी बापांक, येजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ, तांच्या आवरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकारींनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक, सर भ्रश्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या डाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशें बागार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचें राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. हांगासर जमल्या तुज्या मोगाळ सांता सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसवां, तांची खंत आनी बेजाराय आनी काळजाची अस्का सुस्का हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. शारिरीक आनी मतीची पिडेन कश्टोवच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
सर पिड़े शिडेंतले तंका निवार म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामांक विविध रितीनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनांच्या दानींचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी शंबरांनी तंका फाटीन दी फुडें जावच्या सर बरी कामां शेवटेक पावय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक मौनपुनी आमच्या जण एकल्याच्या कसकी गरजा पासत माग्या जायते इरादे काण घेवन जायते मागणे काण घेवन आमी हांगासर आसा आमचे खातीर आनी आमच्या कुटुंबांतल्या सन्यां खातीर आमी मोग करता त्या मनशां खातीर आमी करची मागणे देवाक समर्पण देव्या जायत्या भक्तिकांनी आमच्या तावन मागण्यांचो आदार विसारलेलो आसा आनी आमची मागणे तांकां बसयलेली आसात तांच्या हर एका इराद्या खातीर माग्या देव काकुळतीची दिस्त तांचेर घालून दी कशें कुरुड्यांक दिस्त दिली तोट्यांक सलोवंक केलें ताचेर बाबार दवरून मागलेल्यांक ताणें दिलें असाध्य संगती ताचे तावन जाल्यो तशेंच ह्या आमच्या मागण्यांचो फळ सावन देवातान भरपूर करपा भरपूर बेसावां आमकां आनी सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक फावो जावं दे म्हणून आमी प्रार्थना करया सांगता इज्रायलांत आनी पालेस्तिनांत शांती आसा जावंक आनी थंयसर आसलेल्या लोकांक रक्षण मेळोवंक बेगीनच परिस्थिती सारकी जावंक देवाचो आदार आमी मागून घेवया सर्गेच्या भोवमोगाळ बापा तुज्या बाबार्थाचेर तुजेर बाबार्थ दवरून आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर दवरलेली आमची मागणी दयेन आयकून घे आनी ह्या आमचे पातिणेचो बाबार्थान केल्ल्या मागण्यांचो फळ आमकां लाभय हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन अंत्रिदान वपून दिता कालतुतांचे काणिकांचे बापा तुजे दैवीक बेसा कालतुतांचे काणिकांचे बापा तुजे दैवीक बेसा मोगळ बापा काळजां आमची जेजू संगी दिता तुका मोगळ बापा काळजां आमची जेजू संगी दिता तुका काणी काढया सर्गी बापा मोगम सो आटा पुनस तो सोडून दी प्रत्यक्ष जाऊन दी सारखे आमचे हिंदी तो सोडून दी प्रत्यक्ष जाऊन दी सारखे तुझे आमचेर हिंदी म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे मेमे आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दवा सर्वेश्वर मानून घेऊ भो मोगाळ बापा आमचे खातीर गरीब आनी विदेय जाल्ल्या तुज्या एकल्यास अहंक पुताचे मोगाचे बलिदान आमी तुका दिनवासी काळजांत समर्पिता भाग्यवंत आंतोनीचे विनंतीन आनी ह्या बलिदानाच्या बळान माटवासी बेसाक आपयलेल्या आमच्या भाव भयणीक विश्वासीपणान जियोन आपले जिणेचे मोगाचे बलिदान करूंक कृपा दी म्हण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवा
सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पद वेदारानी ससनाचा देवा सर्व काल्यानी सर्वतै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिनवासों फावो ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो आंतोन तुझ्या भक्ताच्या मना ओ दीस संभ्रमो तुझे पवित्र सभेक तू फावो करताय ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तू सांबाळताय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ऊं सर्गी तुका जय ऊं सर्गी तुका जय ऊं सर्गी तुका जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा करस तू पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळचां तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो उतलें हें म्हज्या उगडासा करात भावार्था सो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझी मरण आमी समरंका तुझी बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणांसो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या मातसो मेजतां पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा
अखे प्रितुमेंचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमचे भगवंत बापा जेराल्डाइजाक आमचे गवळी बापा आणि सगळ्या या जकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांसो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तांकां आणि तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळपळ्यांक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मुरये देवाचे मे संगती भगवंत झुजे तुजो पती भगवंत धमदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटवती. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुझ्या पुता बरपी. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तरे पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्व पदवे दार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नांच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातखां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परास सर वायटांतले आमकां निवार दाय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवडकी पदवे आनी महिमा तुजी सुस्नांच्या सुस्ना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एक वटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट सुलयताय ससनांच्या ससनांक. सुम्यांचे शांती सदां काल तुमचे सुव्यास एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पापार्थेले आमचे काकुळते देवाचे शेणीये संसाराचे पापार्थेले देवाचे शेणीये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान तिने जाऊन सुभागे. सुम्यांत तुवें भितर येवचे म्हाका खबर ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. देवी हिणांता कमोगा नेकाऊचे
सोम्या देवे तुझे सोम्या दिखाण सर्गीचे पोषण तुम्ही जीवियेचे देवी घृणाता कमोगान टाउचे दी सोम्या देवे तुझे जीविता सुगुंडो तुमका अमिता सासनी जीविता तुमका अपुहिता जीविता सुगुंडो तुमका अमिता सासनी जीविता तुमका अपुहिता गिया खाया अमाजाया सर्गीचे मानाका प्रदो जाया घिया खाया अमाजाया सर्गीचे मानाका प्रदो जाया सोम्या दिखाण सर्गीचे पोषणात मी जिणियेचे जैवी घिणाता कमोगान टाउचे दी सोम्या देवे तुझे मोगास उपादेश तुमका अमिता सेवेस संदेश प्रसारू खबाड़ता मोगास उपादेश तुमका अमिता सेवेसो संदेश प्रसारो अधरता या गया स्वर्गी दया लाना बौना पूजा आदार जया या गया स्वर्गी दया लाना बौना पूजा आदार जया सोम्या दिखाण सर्गीचे पोषण तुम्ही जिणियेचे दैवी घृणाता कमोगान टाउचे दी सोम्या देवे तुझे प्रार्थुया देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा जेजू आमचो जीव उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय तोच आमचो गुरु ताचे शिश आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवं आनी प्रितीमोगाच्या कर्ण्यांनी तें पाळूं आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेनांच्या दिसा आमी तुझे लागे विश्वासान मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे उडपका सुमार 400 वर्सांची चरित्र आसच्या केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत ह्या पुंतळाक येवच्या भक्तिकांक सांत आंतोनीचे विनोवणेन देवाचो व्हड आदार मेळोनूसो आसा तुमी ताचे विनोवणेन जो आदार देवातान सोदतात तो तुमकां फावो जावं दी म्हणून हांव मागतां आनी म्हज्या दिसपडत्या मागण्यांत म्हज्या मागण्यांचो आदार तुमकां आसतलो म्हणून हांव भासयतां ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना आसा नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण
हर एक आयतार सका साढ़े 10 वरार हंगसर मीस आसा हप्त्या मदे पोन तलाक कोणाक योंक आसाद आसा तानी आयतारे योन या मिसाचा बलिदानांत वांटो घेवयत या पुनशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समलोचन आनी कुमसारां हप्त्या मदे ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती हप्त्या मदे कुटुंबा समेत या पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जुक्ती मांडावळ आमी घालतां ह्या पुनशतांत धर्मीक वस्तूंचे सुसज्जीत स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंपो कांता बेंतण्यो सांत आंतोनीच्यो लांडवड इमाजो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू ह्या धर्मीक स्टॉलांत मेळटात खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात मिसां दिवंक आसान जाल्यार दप्तरांत मिसांक येता नोवेनांच्या मिसाक तास रुपये 300 नोवेनांच्या दिसा मुर्दो मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एक मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणांक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा रुपये 6000 दिवन एका दिसाच्या जेवणांक प्रयोजक रावयेत तांके प्रमाणे ताच्या की सड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतीं आधार दिवयेत ह्या पुन शतांत अभिवृद्धीची जायती योजना आती घेवचें चिंताप आसा निर्गतिकांक आसरो एकलान देवाळ सिस्टांचे कवेंत हें सगळें पुनशत भक्तीपणांक सहज जावन नेटोवचें ही योजना लांब अवधेची आनी तुमचे तावन मेळच्या दाणांचेर होंदोन एक एक योजन आमी पोंथाक पावयतल्या ह्या योजनां पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन निर्गतिकांचो आसरो येदोळस ह्या योजनांक बुन्यादी फातर घाल्लो आसा फाल्यां परमिशन पंचायतान मेळचो संभव आसा आनी थोड्याच दिसांनी हें काम आमी सुरवात करता हें काम बेगीन पोंता पावोवच्या खातीर तुमी आमचे पसत मागात आनी कोणायकी तांकी भितर कुमो करूंक मन आसा जाल्यार तुमची कुमोक दफ्तरांत दियात आयच्या दिसाचे देवस्तुतेंत वांटो घेतल्या हर एकल्याचो हांव उपकार भोंवतां तुमकां देव बरें करूं प्रमुख जावन वजंत्र हर एका मंगळार येवन हांगासर वाजोवन आमकां संगीत दिवच्या लॉयड रेबेरो गंगोळ्ळी हासो आनी किर्तन गायन करूंक आनी गायनांत आमकां संगात दिवच्या रिना मेंडोन्सा आनी संगाता तिच्या संगतिनेंचो उपकार भोंवतां तांकां देव बरें करूं कोणाय कितें सामान बरोवंक चिटी जायचे जाल्यार त्यो स्टॉलांत मेळटात थंय तावन घेवन तुमचे ते सामान बरोवन इगर्जीच्या भितर आसच्या त्या डब्यांत तुमी घालयेत त्या सामान खातीर आमी नोव्याना वेळार आनी दिसपरत्या मागण्या वेळार मागता जेवणाक तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्याक दान दिल्ल्या दानीचो उपकार भोंवता जें उदारपण ह्या बऱ्या कामांत थंय तुमी दाखयलां तें उदारपण देव आशिर्वादीत करून दी तुमचे थंय तो उदार जावं दी आनी जे उपकार आशेवन तुमी हो आदार दिल्लो आसा ज्या उपकारांक अर्गां जावन हो आदार दिल्लो आसा तो ताका मानवोन दी आनी ताचें कृपेचें बेसावान ताचें रक्षण तुमकां तुमच्या कुटुंबांक निरंतरी तो दिवं दी म्हणून हांव मागतां तुमकां परत समेस्तांक हांगासर आयिल्ल्यांक ह्या भक्तीपणांत वांटो घेतलेल्यांक एकामेका खातीर आनी प्रमुख जावन आयच्या दिसा इज्रायल आनी पलेस्तीन हांगासर शांती स्थापन जावचे खातीर मागलेल्याक तुमचो उपकार भोंवता तुमकां देव बरें करूं आमची समेस्तांची मागणी देव स्विकार करूं दी आनी आमी आशेवची सवस्काय शांती तो आमकां फावो करूं दी तुमकां समेस्तां परत देव बरें करूं आमी नोवेन सुरू करता नोवेनाचें गीत आमी गावया आमी सर्वां उबे रावया दर्या सांकलितो फरमायता आंगल्या पांगल्यांक भेरांक पावता
सांडल्या दाखोवन दिता लाना वोडा भूसंगता पान नंबर 16 नव्याणचे मागणे सांगता भक्तीपणे आम्ही म्हणया यावर त्या संता संत अंतुनी तुझ्या मागण्या वरवीं मौन सुख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर तुझे मारी फात पिडेस्ता भलायकी मेळटा उसांबळ दर्येतन जातात बंदेवनांचे संकले तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास सर नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय सर पातळणी तुजे दवरन तुजे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत अंतोनीक मागणें ये केरेकट्ट्याच्या असर्यां घरा पदवाच्या सांत अंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुनशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणें आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीरसो लोक घेवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणें विशेश ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडयात्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता भक्तिकांनी बरोवन गेल्लें तें सवां सांत अंतोनीच्या पांयांतळी आतां आमी दवरया ताचे विनवणेन देवातां ताणें आशांचो आदार तांकां फावो जावं दे म्हूण मागया अंतोन आमच्यो एकामेकाच्यो गरजो आसात ह्या गरजां खातीर आमी मागता आसतना निजायक आमी हर एकल्या खातीर मागले बरें जाता तर हर एक गरजो उसारता आसतना सांत अंतोन आमचे पसत विनवती करून दी आनी आमी आशेवचो आदार तो आमकां वेगीनच तडव करिनासतना तो मागोवन धाडून दी म्हणून आमी मागया प्रमुख जावन इज्रायला खातीर आनी पालिस्तिना खातीर आमी मागया दोनी राष्ट्रांनी शांती आसा जावचे खातीर आनी थंयसर आसलेल्या निवासियांक रक्षण मेळचे खातीर वेगीनच काम मेळचे खातीर आमी मागया कामाच्या सुज्ञेर आसलेल्यांक कुटुंबांत सर्वां बरी भलायकी मेळोवंक MNC कंपनींत काम मेळोवंक कातीची एलर्जी गूण जावंक उंदरांच्या दुशितावन थोट राखून उरोवंक संगतावन काडिल्ले रीण एकल्यान वेळा वेळाक भरोवंक जागो विकून विसोवंक बरी सैरीक मेळोवंक गांठी दूख वसोवंक घरा वयल्ले लाखांनी आसचें रीण फारीक जावंक भुरग्यांचे देणे फावो जावंक डायबिटीस नियंत्रणार आसोवंक स्पॉन्डिलायटीस आनी ह्या वरवीं येवचे वटी गवणी जावंक युरोपांत काम मेळोवंक आनी वेगीनस विजा येवंक बिजनस बऱ्या रितीन जावंक हात दूख गूण जावंक वावरा जाग्यार सगळें बरें जावंक वायट संवयो पयस वसोवंक कॉलेस्ट्रॉल समस्या वसोवंक सोरियासीस पिडा गूण जावंक काजाराचें कार्यें बऱ्यान जावंक बरें घर फावो जावंक कुटुंबांत एकवट सोडोवंक घोव बायलां मदें बरो संबंद आसा जावंक कुटुंबांत समस्या पयस वचून हे वरवीं आयिल्ले कश्ट निवरावंक बांदूंक धरल्या घराचें काम वेगीनस संपोवंक वेगीनस विजा मेळोवंक कर नासचें काम बऱ्यान जावंक एकल्याक सारकें आयकूंक आनी उलयलें समजोवंक रातचें बरी न्हीद पडोवंक सांबाळ सोडोवंक परगांवांत आसच्या बरी भलायकी मेळोवंक गांवांत तशें परगांवांत कामांचे सुज्ञेर आसच्या काम मेळोवंक कुटुंबांत सदांच मागणें रजार आमोरी तेर्स आसूंक पाट दूख पेंगटाची दूख बरी जावंक डायबिटीस आनी हेर सर पिडा पयस जावंक घराचे दस्तावेजा वेगीनस जावंक येवंक आसचे पयशे पाटी मेळोवंक ह्या पुंतळार येवन समाधान दादोसकाय जोडून घेवंक परिक्षेंत बरें फलितांश येवंक आमाल पियोवणें पयस वसोवंक शिकोवंक बरी मत आनी बरो फुडार मेळोवंक पयशांचे समस्या परिहार जावंक पायस गूण जावंक घरा वसोवंक वाट मेळोवंक पयशांचे अडचण नासतना करा रेस्पेर आनी काजार जावंक बावळ्याचे दूख गूण जावंक गर्भकोशाचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक काजाराचो बेस विंसच्याक मन करूंक कॅन्सराची सर्जरी जाल्ल्या एकल्याक सारकें खावंक आनी उलोवंक जावंक
दोळ्यांचे ऑपरेशन सारखे जाऊन दिस्ट मेळोवंक, सारखे मोशन वसोवंक, शिकप जाल्ल्यांचं काम मेळोवंक, वेल्डिंग शॉपाक गल्ली अडकळ पयस वचून तांतू बरें काम येवंक, स म्हयन्यांत अनभाग्य दवरलेलो सांबाळ बेगीन दिवंक, केस जडचे रावंक, कोडींत आसली एलर्जी पयस वचोवंक, नकारात्मक सकत पयस वचोवंक, नकारात्मक चिंतना पयस वचोवंक, कुटुंबांत समाधान आसोवंक, बी पी उणी जावंक, पी यू सींत रँक येवंक, आंगातान उपजावचे गयाची गमांची वास पयस वचोवंक, वेगीन्स सी ए परिक्षा पास करूंक, बळंतेर बऱ्यान जावंक, तकल्यांत घट जाल्लें रगत पातळ जावंक, कोर्ट केसींत न्याय मेळोवंक, दिल्लें रीण पाटी मेळोवंक, हातींतरलें घराचें काम वेगीन्स अखेर जावंक, एका भुरग्याक सारकें सोलोवंक जावंक, उलोवंक जावंक, आनी ताची पिडा सगळी गूण जावचे खातीर आमी माग्या. घर विकून वचोवंक, आर्थीक समस्ये पयस वचोवंक, शांत समाधान मेळोवंक, पर्मनंट काम जर्मनींत मेळचे खातीर माग्या. दव्या परिक्षेच्या भुरग्यांनी तांच्या परिक्षेन बरें करचे खातीर, बरें अंक मेळचे खातीर माग्या. रजेच्या दिसांनी भुरग्यांनी तांचो वेळ बऱ्या रितीन करचे खातीर आमी माग्या. येणे तेणे येत आसतना तांकां देव वायटांतले अवघडांतले राखून व्हरच्या खातीर आमी माग्या. ब्लड एलर्जी कुटुंबांत आसली ती बरी जावंक माग्या. रातीची बरी न्हीद पडचे खातीर आमी माग्या. आंगाची कोरोज वेच्या खातीर आमी माग्या. भुरग्यांनी हट पयस करचे खातीर माग्या. IELTS एग्जाम पास जावचे खातीर आमी माग्या. एलर्जी गुण जावचे खातीर, गॅस्ट्रीक समस्या पयस वचचे खातीर माग्या. एकल्यान क्रिस्तांव या कॅथोलीक समर्थीक फाटी येवचे खातीर आमी माग्या. जावचें ऑपरेशन सक्सेस जावचे खातीर आमी माग्या. भुरग्यांचें रीण फारीक जावचे खातीर आमी माग्या. तकली दूख समज जावचे खातीर आनी शिकोवंक बरें बरी मत मेळचे खातीर माग्या. नर्सींग वेगीन्स सुरू जावचें आसा, ह्या खातीर शिकपाक वेच्या भुरग्यांक आदार मेळच्याक आमी माग्या. इंजिनियरींग शिकप भुरग्यांचें सुरू जाता, तांचेंय शिकप बऱ्यान जावचे खातीर आमी माग्या. 3 वर्सां जावन आसली एलर्जी पिडा आंगाची हाताची गूण जावचे खातीर माग्या. एका तरणाट्याक कातेचे समस्या उपजल्लेले आसात, ते हाज्या परितीन पयस वचचे खातीर माग्या. कॉलेजींत बऱ्या कॉलेजींत सीट जावचे खातीर माग्या. ह्यो गरजो उसारल्यो उसारांक नातलेल्यो आमच्या काळजा मतींत आसल्यो हांगासर भक्तिकांनी येवन सांत आंतोनी मुखार उसारलेल्यो ह्या आराधनांत भाग घेता आसतना आमी उसारलेल्यो त्यो सगळ्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया. आनी ताच्या विनवणेचो आदार मागून हे मागणें आमी मुखार सून व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनवत्यान काकुळदार देव ते मागणे स्विकार सुंदे. सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुज्या तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताज्या पुता जेसूक आनी पवित्रात्म्या महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पसत विनती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी माग्या. आमकां वैयक्तीक जावन कितेंय पिडा आसा जाल्यार ते पयस वचचे खातीर आमी माग्या. संगत आमच्या कुटुंबांत आमच्या सैऱ्या मदें आमच्या वळखी मदें पिडेस्तां आसा जाल्यार जेजूतावन दैवीक सकत तांकां मेळोवन ते पिडेंतलें सुटका मेळचे खातीर माग्या.
जायत्या पिडेस्तांनी मागोंक सांगलेले आसा कॅन्सराच्या पिडेंत आसलेल्यांनी पिडेस्त भुरग्यां खातीर मागोंक सांगलेले आसा ऑटिजम पिडा येवन जायते भुरगें कश्ट आसा तांच्या पासत मागोंक सांगलें आसा हर एकल्या पासत मागता आसतना आमच्या मागण्या सफळ जावन वेगेन्स बरी भलायकी तांकां मेळोवन दे ह्या जेजू क्रिस्तान सगळ्यांक बरें केलें गूण करीत तो गेलो आमकांय सगळ्यांक आमकां गरजाची भलायकी देवन आमकां गूण करुनूच तो वसोवं दे म्हणून आमी प्रार्थना करया सोम्यांचे नावे आमचो आधार सोम्यां धय नायक आमचे मागणे सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू प्रार्थुया सर पदवेदार आणि ससन देवा तुझी गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कोस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी वडा मोगान सांबाळताय ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तोंड पयस कर तुजे अगणित काकूळ तिचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंतांतुनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय ह्या पूण शेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळ्ळे दादोस काय तांची जावन दी अशें शांती जोडुलीन ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासा चिंकरी भक्तिवंतान जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमचे तकल्यो आमी बगुव्या आनी आशिर्वाद आमी जोडया सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचे संरक्षण करू तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळ्ळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया सर पदवेधार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो सेवकेच्या जेवणांचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गींच्या बोमगाळ बापा तुज्या उतरान सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र शब्दान तुवें आमकां पुसलें आनी उपरांत ताच्या स कुडी रक्ताचें जेवण दिवन आमचे आत्मीक पोशण तुवें आमकां फावो केलें ह्या पासून तुका अर्गान दिता आसतना ह्या संवसारांत कुडी आत्म्याच्या भलायकेन आमी निरंतरी तुका महिमा दिवन जियोंक जाय म्हणून तूं आशेताय आनी ह्या खातीर आमकां गरज आसचें ताण वेळा वेळाक तूं दिताय हे दिशेन मनशान करचो वावर तूं सफळ करताय हांगासरी हें जेवण तुवें मनशाचो वावर सफळ केल्लो सफळ जावन आमकां फावो जालां आनी सांगाता जायत्या दानीच्या बऱ्या मना वरवीं हें जेवण आज आमी सेवता ह्या जेवणाचेर दानीचेर ह्या जेवणा खातीर वावर करतल्या हर एकल्यांचेर आनी प्रमुख जावन हें जेवण आयच्या दिसा सेवच्या आमचेर तुजे कृपेचे आशिर्वादांक घाल हें जेवण आमकां भलायकी दिवचें आमकां एकवटावचें आनी चड कन्न तुज्या मोगाचेर तुज्या जतनाचेर विश्वास दवरून जियोंक आदार दिवचें जेवण जावं हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन वरती दया देवा लागी आमच्या गरजाक विनवणी करता बापा कोशेखान सावका दार लाभयता भक्ता सांता तोनी पाव आमच्या गरजा